देव बरो दिसतून तुमकां सगल्यांक आमी सोमतेच सुरू करुया मागणें. तुमी सुरू केला म्हणून हांव जाणा, पूण आतां आमी परतून खोलायेन ह्या मागण्यांत भाग घेवया. आमची आतांची ताळटां अशीं उलटेन दवरया, पाट स्ट्रेट दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोट आसा थंयसर तान तकले मेरेन आनी सुस्कार भायर सोडटना तकले सावन पांय मेरेन सगलो सुस्कार जेजूच्या नांवांत सगले आमचे भितर आहा तितले ताच्या नांवांत भायर काडया, जेजूचेर दवरया. जेजू आमकां नितळखाय निर्मळखाय फावो करतलो आनी आमचें जिवीत आपल्या बरेपणांत भरून काडटलो. हो अणभव आमी घेवया. तो सदांच आसा आनी ताचे सवें आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. ताका आमचे भितर येवकार दिवया प्रत्येक सुस्कारांत आनी पांयांची बोट आसा थिंजोच तान तकले मेरेन आमी ताका येवकार दिता. तो बरोवन आमचे सवें येता आनी हे परेन सगले आमचे भितर आहा तितलें ताच्या स्वाधीन आमी कोत्ता सुस्कार भायर सोडटना. ही सोयी करून घेवया. सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान सगळें भायर काडीत रावया, बरें आनी वायट. ही बेश्टें वयले वयर न्हय, खोलायेन आमी ताका आजीर जाता. ताचें नांव आमी घेतना ताका आमी बेश्टो भायल्यांतल्यान न्हय, भितरल्यान सावन आजीर जाता. आमी आमचे भितर जिवंक लागल्या आनी तो आमचे भितर जियेता म्हणटच ताचे भितर आमी जियेतना आमचें जिवीत अदीक खोलायेन आमी जिवंक लागतले. सगलें आमचें आंग दिल सोडया. पांयांची बोटां आसात, ताळटां, खोंट, दोंपरां पर्यंत पोवटो सगलो जेजून बरोवन येता. जेजू सवें आमचे सगळें भितर आहा तितलें दवरया त्या भागांतलें. दिम्यांनी दिमीत सावन आमचे पेंकोट पर्यंत जांगांनी जेजून बरोवन येता. जेजू सवें सगळें दवरता पूण एकदम रिलॅक्स रावता. पाट सकयलो मदलो आनी वयलो भाग पाटीचो जेजून बरोवन येता. जेजू सवें सगळें दवरया कोणो चड करून. फुडलो भाग सकयलो मदलो वयलो आनी भितर सगळे सांदे आसात म्हत्वाचे, तातूंनय जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सवें सगळें तितर आसा तितलें दवरया. ताची पिकोवणी बरेंपण आमकां फावो जातलें. आमी ताच्या आकारान घडोवन येतल्या तर आमची हाताची बोटां, ताळटां, मानगोट, कोंपोर आनी वयर पर्यंत भुजां पर्यंत ह्या हातांनी आतां जेजून आमी बरोवन येता. जेजू सवें आमचें सगळें दवरया सुस्कार भायर सोडटना. गोमटी, जबडो, ओंट, गाल, नाक, दोळे, कान, कपोळ, माथें
आतां पळयात, आख्खी कुडींत आमी सुस्कार घेता. पांयाची बोट आसा तिचो तान तकले मेरेन सगल्या सांद्यांनी जेजून बरोवन येता. जेजू सवें आमचें सगळें दवरता. सुस्कार भायर सोडटना जेजूच्या नांवान ती भायर काडटा. जेजू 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 जेजू. जेजूक ओदिकाचेर जावंक जाय आतां. बेश्टें नांव घेता तशें न्हय. भुरग्याचें नांव आमी घेतलें जाल्यार ताका आमी आजीर जाता पूर्णपणे. तेच भाशेन जितली आमी जेजूक आजीर जातल्या तितली आमची प्रगती जातली. नाल्यार वयल्या वयरूच उरतले आमी. रस्त्या वयर पडलेलें बीं कशें आमी सुकतल्या रोखडीच. सुस्कार भायर सोडटना सायबीण मायचो अणभव पत्कोरया. सर्वेस्पराचो चाकोर ओ चाकोर सुस्कार भायर सोडटना सुस्कार भितर घेतना जावं म्हजें सवें तुजें उतरां पडून म्हाका घडोवन हाड तूं. बापाची येवजण म्हजे पासत तुजी सवें आसा ती घडोवन हाड. आनी हें कोत्ता आसतना पर्यंत आतां पर्यंत तर आमी कश्टवता जाल्यार हें सगळें जेजूचें स्वाधीन करुया. सुस्कार भायर सोडटना सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अज्याच्या बारा खाला आसा ती म्हजी शिंयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. सुस्कार भितर घेतना म्हजें जूं तुमचेर घेयात म्हजे लागीं शिकात कित्याक कांदो लोभ आनी ल्हानवीक काळजांतून तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी व्हांवूंक कोळू म्हजें ओजें. हें ताणें जेजून आमकां सांगलां तें आमी जियेता प्रत्येक सुस्कारांत. आमचें जिवीत आतां देवाच्या उतराचेरूच आदारलेलें आसा आनी आतां आमी तयार जाल्या खोलायेन. जेजूक आमी अशें म्हणटा, जेजू म्हजीं इंतेसां, म्हजीं चिंतनां आनी म्हजी चाल आत्म्याच्या, मनाच्या आनी कुडीच्या पांवड्यार तूं थाऱ्यार हाड. एक शिस्त हाड तातूंत. ज्या प्रमाणे हांव देवाचो मोग अणभवून तो मोग तुजें सवें दुसऱ्यांक दिता आनी तुजें सवें सगळें कोत्ता म्हणटच तूं जशे भाशेन बापायचे मोहिमे पासून वावुरतालोय तेच भाशेन हांवूय वावुरतां. म्हजे पासत न्हय पूण देवाचे येवजणेंत हांव कशे भाशेन तुजो खेरीत सांदो जावंक जाय त्या प्रमाणे हांव जिवन बापाक तुजें सवें मोहिमा हाडटा. आनी हे भाशेन आमी आतां जियेल्या उपरांत
आमी जेजूक आमचे सोवे ताच्या उतरांतल्यान स्विकारया. जेजून म्हणलें, हे सोस्तीच्या मनशांक कोणाक म्हूण हांवें सोर करची, ती कोणा सारकी मैदानार बसून एकामेकाक उलो मारून अशें म्हणटल्या भुरग्यां सारकी ती. आमी तुमकां विणो वाजयल्लो पूण तुमी नाचली नात. आमी विलापले पूण तुमी रोळ्ळी नात. तो स्नान जाता जुवां जेवण खाण चाकी नासतना आनी सोरो पियेनासतना आयलो आनी तुमी म्हणटात ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवन आनी पिवन आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोट्यो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दोन वसुंदारांचो आनी वायटव्यांचो इश्ट. तरी देव जाणवायेची चूक नासलेली म्हूण तिच्या सगळ्या भुरग्यां उदेशी रुजू जावन येता. हे उतर जेजूच्या जिवितांतलो प्रसंग आमी आतां ताका आजीर जाल्या, आयकलां, समजल्या आनी तातूंत आतां आमी आजीर उदीक जावया. जेजू कितें म्हणटा? सोर करची कोणाक कडेन? ह्या सोस्तीच्या मनशांक सोर करची. वेणू वाजयलो, नाचली नात. विलापले, रोळ्ळी नात. म्हणजे कितें? स्नान जाता जेवण खाण चाकी नासतना सोरो पियेनासतना आयलो, तुमी ताका म्हणटात ताचे देंवचार बसला. मनशाचो पूत जेवन आनी पिवन आयलो आनी तुमी म्हणटात हो आसा पोट्यो आनी सोरो पियेता तसलो मनीस, दोन वसुंदारांचो वायटव्यांचो इश्ट. देव जाणवाय चूक नासलेली. जेजूचे भितरल्यान कशे भाशेन जिवीत आमचे पासून तो जियेलो तें ताणें म्हाका अदीक खोलायेन उगडापें करचें म्हणून हांव ताचे कडेन विनंती करतां. कित्याक हे परी भितरल्यान हांव ताका आजीर जातलों आनी हे परी ताचो हांव पाटलाव करतलों आनी ताचे सारको हांव जियेतलों. हे इंतेसांव जावन आसा म्हजें. ताका खोलायेन वळखोवच्याक, ताचो मोग करच्याक, ताचो पाटलाव करच्याक. हो जालो दुसरो भाग. तिसऱ्या भागाक आतां आमी आजीर जावया. सगळें पळोवया, आयकोया आनी कितें करता तें पळोवया. ताका आजीर जावया.
प्रत्येक सुस्कारान जेजूच्या कोर्टान आमी जेजूकूच आजीर जाल्या तो सोर कोत्ता विणू आनी विलाप स्नान जाता देंवचार बसलो कित्याक तो कांयच पियेना खायना पियेता खाता मनशाचो पूत तो पोटयो तो वायटव्यांचो इश्ट पयलो मुद्दो आमी घेतलो जेजूक आमी आजीर जाल्या आतां तो कितें उलयता ताका आजीर जावया आनी ताचो परिणाम आमचेर कितें जाता तो पळोवया तें आमी मनांत धरूंक जाय थंयसर आमची बदल घडटा आमचो बदल घडोवन येता कित्याक तो आमची चिंतना बदलता आमी आनिकूय कितें पळोवंक लागता आनी स्पश्ट दिसलें म्हणटच मागीर आमच्यान स्पश्ट रेस्पॉन्स दिवंक जाता भुरगीं रोखडींच ताका कितें सांगलें म्हणून ती कोत्तात पूण मनशांचो मनोभव भुरग्यांचो आजून जावंक ना ताका लागून ती फकत भाग घेनात फकत पळयतात कितें चलता पळय तें स्नान जातार जुवां जेजू खरेपणी देवान दिलेले येवजणे प्रमाणे आपलें जिवीत सादतात
आनी तांचेर ते निशेध मारतात. ते हांगासर बसलोलो, पोटयो, 2 वसुंधरांचो, वायटव्यांचो, इश्ट, जेन्ना हांव जेजू सारको जियेतलो तेन्ना म्हजेरूय घराणे कोत्तले. पूण हांव कितें आबोलार जातलो आबोलार जाता जाल्यार कित्याक लागून जाता हांव? तिसरो भाग घेवया आतां. जेजू कितें कोत्ता? जेजू सगळें जाणा, पूण तो देवाचे येवजणे प्रमाणे पवित्र आत्म्याचे प्रेरणान आपलें जिवीत जियेता. तो भियेना. आपलें जिवीत जशे भाशेन बापान येवजिल्लें आसा ते भाशेन जिवोवचें. दुसरी फुटकिरी घराणे ताचेर घालतात आनी ताका हे भाशेन खालास करून उडयतात. आमी आमचे मागणे ह्या वेळार संपोवया. आनी पयले सुवातेर आमचे बापा म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. तर आतांची ताळटां घासया, दोळ्याच्या पाकळ्यांचेर लावया. ओतून कपळार, दोळ्यांचेर, गालांचेर, नाकाचेर, ओंठांचेर, जबड्याचेर आनी गोमटीचेर ओतून घासात. ताळयेचेर फाटल्यान वचात सारकी गोमटी पर्यंत आनी कानांचेर दवरात. बरें, आतां पोतून घासात. भुजांचेर दवरात. पोतून घासून आतां दाव्या हाताचेर वयल्यांतल्यान आनी सकयल्यांतल्यान ओडात. उजव्या हाताचेर आतां छातयेचेर, ओंड्याचेर, पोटाचेर आनी सकयल पर्यंत. पाटीचेर आतां, पेंगटाचेर, बसकेचेर, दाव्या पांयांचेर, उजव्या पांयांचेर, हात घासून
दोंपराच्या दोरात कशें गेलें मागणें तुमी मागणें केलां तेन्ना हेच मुद्दे धरलेले की ना प्रॅक्टीस करीत रावात हांव ये पर्यंत हांव आयल्या उपरांत आमी मागीर सोमतें स्टार्ट केलें हे सगळे मुद्दे तुमी सदांच मनांत धरूंक जाय आनी हे परी आमी तर मागणें करीत खोलायेन आमचें जिवीत आमी सारूंक लागतलें हांव तर पयलो भाग सगळो सारको केलो की ना दुसरो भाग सारको जालो की ना तिसरो भाग आतां जें आमकां कितें तोखलेलें आसा तें म्हत्वाचें ताचेर आमचें ध्यान मन लावंक जाय कित्याक तातूंतल्यान आमचो म्हणजे एनकावंटर जेजू सोबें घडटा थंयसर मागीर आमची चिंतनां अदीक खोलायेन पळोवंक लागतात आमकां समजणी मेळटा जिविताची आनी जिवीत जावन आसा जेजू न्हय जेजूची आमकां अदीक खोलायेन म्हणल्यार म्हायती मेळटा आमी जाणो जाता आनी ते प्रमाणे आमची इंतेसांव चिंतनां आनी चाल बदलोंक लागता बरें आयज आमकां कितें म्हणून बरें लागलां थंयसर तें पळोवंक जाय प्रत्येकाक वेगवेगळें कितें लागतलें ताका आमी आजीर जावया तें मागीर बरोवन काडूंक जाय तें मागीर हांव आयच्या दिसा जियेतलो त्या प्रमाणे बरें तर आतां आमी हे मागणें बंद करया महिमा बापाक म्हणून महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सर्वदां आमेन बरें भयणीनो आनी भावांनो थोडो वेळ आतां आमी विसव घेवया आनी स्वांक पवित्र बोजोणेंत हेच खोलायेन आतां आमी आनिकूय भितर जेजूक आजीर जावया थंयसर आमी दोळ्यांनी पळयतले हांव कानांनी आयकलेलें आसा प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताचे सगळें आसा पळय सगळे सांदे आतां आमी वापरता एकाच कारणाक लागून जेजूच्या एकवटान आमी रावंक जेजूक आमी आजीर जावन आमचें जिवीत सारूंक व्हेरी गूड